आज हाँ ओल्ड मादोल त्या जाग्यार येयला. म्हालसाचे टेंपल हांगा लागींच आसा आनी ही कॅथलीक समाजाची गावडे समाजाची ही बायल आसा आनी ही हांगा 40 वर्सां पासून रावताले. तिचें घर हांगा मोडलां. हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करतां की तिचें घर जें मोडलां तें तिका आदार लोकांनी करचें आनी आमचे एसटी समाजाचे लोक जे आसा तेंच्यांनी बी तेंकां आदार करचो. कित्याक हें घर मोडून ती सामकी हें जावन पडलेली आसा. कोणाचोच आदार नासलेल्या भशेन आनी खंय तरी कोर्टांसून कितें तरी हें जाल्ल्या कारणान आमी हांव कोमलुदाता कडेन सुद्दां मागतां की तेंकां 100 मिटर जागो दिवन तेंकां आदार करचो. बाकीचे जागो आसा तो नाका, पूण भायल्या लोकांक तुमी जागो दिता जाल्यार 100 मिटर जागो दिवन तेंकां आदार करचो. कित्याक ती आमची गोंयची आसा आनी तिका आदार करचो अशें म्हणून मागतां. तिका 5 भुरगीं आसा आनी 1 तिची सूर आसा ती गुरवार आहा. ती सुने भुरगें तिकाय जावपाचें आहा. अशें 5 भुरग्यां कडेन ती घेवन खंय वयतली? ती कितली तरी वर्सां पासून ह्या जाग्यार ती रावताली आनी ह्या जाग्यार तिणें आपलें कांय धाकटेशें घर बांदलेलें आनी त्या घरान तिका आधार कार्ड, रेशन कार्ड, वोटींग कार्ड, मागीर तिका हांगा गोवोरमेंटाचें टॉयलेट अशें सगळें तिका मेळिल्लें आसा आनी हो सगळो आदार आज तिचो ना जाल्लो. तेन्ना मागता तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन की तिका आदार करचो आनी 100 मिटर स्क्वेअर मिटर तिका हांगा कोमलुदातान तेका दिवचें. हेंच आमचें तुमचे कडेन मागता.